Psalm chapter 116 verse 5. सरेस्पोर दयाळ आणि नीतिवंत, आमचो देव काकुळदार. Jeremiah chapter 29 verse 11. वोई तुमचे पासून म्हज्या मनान कसल्यो येवच्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. बरोशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Luke chapter 24 verse 35 and 36. तवळ वाटेर आपणा घडलेल्या संगती विशान आनी उंडो मोडतना आपणे ताची कशी वळख धरली ह्या विशान तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. अशें उलयत आसतना जेसू तांचे मदेगांत येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. John chapter 15 verse 5. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे, जो कोण मुझे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक मुझे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. Psalm chapter 23. जेसू बरो गवळी. सरेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. पाचव्या सरावाच्या मैदानाचेर विशय घेवन तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. फलक्या फलक्यान हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.